कुर्ला या गावान येलेला आसा आणि या गावाचे एलिव्हेशन म्हटल्यार 800 मीटर अबाव मेन सी लेवल. सुर्ला गावान एक देवाची राय आसा आणि माझो एक इश्ट त्याचं नाव संदेश जावन आसा, त्यांनी आमकां देवाचऱ्यान हाडले आणि देवाचऱ्यान येयल्या उपरांत आमकां पहिले देवूळ दिसले, म्हणजे दोन देवळां आणि थोडी पाषाणां आसात. या देवाचऱ्यान येतना किंवा देवळान येतना कोणच चपला घालून येणार किंवा कळकळीत अशे पुरुषपणा कोण करिना. तशेंच आमी सकयल येयले आनी सकयल येतना आमकां भरपूर तरेची झाडां दिल्ली, म्हणजे थोडी वनस्पती आसली, थोडी दाट झाडां आसली आनी अशे पळयतना आमकां थोडी झाडां अशी भरपूर प्रमाणांत दिसली, म्हणल्यार एक आन्नी म्हणून झाड आसा, थोडी कळटा, थोड्यो गेळी, थोडे जांबेची झाडां अशी भरपूर आसात. तशेंच सकयल येतना हांगा एक आमकां धाकटीची जर दिसली आनी ते म्हणटात की ही जर वर्साचे 12 महिने व्हांवता आनी आमी म्हणटा जंय जर आसा थंयसर थोडी थोडी प्रकारची झाडां आसा, ती झाडां खंयच मेळना. तशें म्हाज्या फाटल्यान जें झाड आसा ताका अशोकाचें झाड अशें म्हणटा, साराका इंडिका. आनी हें जें झाड जावन आसा तें झाड फक्त पाण्याच्या देगेकच जाता आनी तें झाड खंयच जायना.